हॅलो, देव बरो दीस दिवं. हांवें आज मसली हाडली. तशें मसलेचें एक फ्राय करन आसा, सो तुमकां हांवें दाखोवया म्हणून हें मसलेचें फ्राय हांव कशें करता, कोलो मसालो घालता म्हणून. आनी ही कली मसली म्हणून ह्यो व्हिडियो सगळो पळया, स्कीप करनाकात. मागीर कोणें सबस्क्रायब करूना सबस्क्रायब करा. हांवें हातूं 4 आसात स्लायस मसलेचे. हाका मिल्क फीश म्हणटात. आयकोंक पुरो तुमी. हांवें फस्ट टायम हाडची मसली. पळय, हाका बरो मसाला सरोवन भाजया. आल्या ही ती म्हाका मिल्क फीश म्हणटात, हांगा दुबयान मेळटा. मसालाक हांवें 2 टेबल स्पून चिली पावडर म्हळ्यार घरात केल्लो तो मिक्स चिली पावडर, आनी रुची प्रमाणे मीठ. तुमकां कितलें जाय त्या प्रमाणे मीठ घालचें. चड मीठ खावंक वचनाका, हेल्थाक बरें न्ही. मागीर जिंजर गार्लीक पेस्ट ते एक अर्दे स्पून घाला. तुमची मसल्यो चड आसल्यार चड घालचें. म्हजे 4 स्लायस मात्र या, ती दाट ताणें स्लायस केल्या, पातळ करून दी सांगिल्लें. आळे ताका इल्लें विनेगर घालें. विनेगर ना जाल्यार तुमी आमटाणीचें उदक घालयेत, तेंय बरें जाता. म्हजे कडेन आसा आमटाण, बट ती म्हाका हाका घालूंक नाका. बट आमटाणीचें उदक घाल्यार मस्त बरें जाता अशें मसालो. आमटाण घालूंक नाका जाल्यार तुमी लिंब्याचो ज्यूस घालयेत, म्हळ्यार लिंब्याचें उदक, लिंबू पिळून घालयेत. आनी बरें करून मिक्स करचें. खंयचीय मसली भाजतना हें जिंजर गार्लीक पेस्ट घाल्यार मात्र बरें जाता. ती मसली आसा पळय मस्त टेस्टी जाता. तुमी एक पावटी घालून पळया. कोण परत जिंजर गार्लीक पेस्ट घालनात पळय, ती घालून पळया. मागीर हाका बरें करून मसाला सारोवचें. सारोवन एक 2 घंटे मनी दवरिचें मसाला ओडोवंक. नाजाल्यार ओवरनायट तुमी फ्रिजरान दवरल्यार नेक्स्ट डे भाजल्यार मस्त रूच जाता. म्हळ्यार ताका मसाला पुरो बरो ओडटा न्ही तशें. मागीर अशें मसाला सारोवन आनी पातळ कट करी जाल्ली दाट कट करून दिल्या मसले वालान. हांगा तांणी हांगा कट करचें बरी ना घरान, तें कट करून हाडिचें. मागीर ही पळोवंक इल्ली इसोना बरी न्ही, म्हळ्यार कट केल्या उपरांत. मागीर ताची साल इल्ली दाट आसता. मसलेचें हें आसा पळय, ती साल ओडिचें पडटा, काडिचें पडटा साल ताची. तशें साल काडून हाडे मसलेक 4 स्लायस आसा तांतूं. हाका बरो करून मसाला सारून एक 2 घंटे मनी मॅरिनेट करून दवरचें. आनी मसाला पुरो वेस्ट करचें न्ही. बरो करून ताका दोनी कुशींनी बरो मसाला सारोवचो. पळया कितल्या पुरबाय दिसता ही मसली. आतां हांवें हांगा कायलीर तेल घालां. हांवें नारले तेल घालें. तुमकां खंयचीय तेल घालयेत, बट नारले तेल घाल्यार बारी बरें हेल्थाक. गोत्त आसा न्ही नारले तेल कितलें तांतूं हेल्थ बेनिफिट्स आसा म्हूण तुमकां. मागीर ताका इल्लें करी पत्ता आसा न्ही, करी लिव्स म्हणटात, तें घालचें. तें जाल्यार पुरो मोळ जाता. आनी हांव आतां 3 स्लायस भाजता ही मसली, आनी एक मॅरिनेट केल्ली फ्रिजरान दवरता, फाल्यांक जाता. कित्याक म्हळ्यार म्हजी कायली वस्तू ल्हान आसा, तशें 4 वचना तांतूं मसल्यो. तशें 3 मात्री भाजता. कायला जाल्यार कांय उसाळलें म्हाका. तशें जागूर तेन भाजा उसाळटा, बारी आंगाची पुरा लोव येता, मस्त दुखता मसले उसाळल्यार आनी पुरा. सो जागूर तेन भाजचें. आतां पळय मसली भाजून येता. इल्ली दाट केल्ल्यान ताणें इल्लो टायम लागता भाजूंक, कित्याक म्हळ्यार दाट आसा मसली आनी व्हडली मसली न्ही. तशी इल्लीशी खाताना इल्लें नार जावंक पुरो. म्हळ्यार मसली व्हडली आसल्यार जून जाल्ली मसली म्हणटात पळय तशें. हाडे दोनी कुशींनी भाजया बरें करून. इशीन परतून तिशीन परतून भाजचें. तशें भितर पुरा सामा उकडाचें न्ही मसली भाजून. हाका एक आमचे बॉयल्ड रायस आनी एक दाळ आसल्यार म्हणी सुपर जाता. इल्ली किंगफिशा बरींत आसा ही खाताना. हांवें फस्ट टायम ही भाजून खावची. पळया तुमी केलां जाल्यार, तुमकां गोत्त आसा जाल्यार म्हाका एक कमेंट्स करून सांगा कशें तुमकां गोत्त आसा की हाची टेस्ट आनी कितें म्हणून गजाल म्हाका इल्लें कमेंट्स करून सांगा. तशें हाका पळय इल्लो लिंबू पिळून मस्त उन आसा काडली मात कायली तावन. हांव मसली खाता, तुमी आयंडे गळयनाका. तुमी मसली हाडा आनी भाजून खाया. लायक जाल्यार शेअर करा, सबस्क्रायब करा
आनी कमेंट्स करा आनी सांगा म्हाका तुमी मासली केल्या गी ना म्हणून कित्याक म्हळ्यार म्हाका फर्स्ट टायम. ओके तर बाय बाय, टेक केअर.